आज एक विशेष उपक्रम आम्ही आजच्यान सुरू करतात. तर त्या उपक्रमाक जे आमचे प्रेसिडेंट जे आसा संकेत आर्सेकर आज उपस्थित आसात. आमचे वायस प्रेसिडेंट राजेंद्र देसाई सर ते उपलब्ध आसात. मागीर ताचे सेक्रेटरी सत्यविजय नाईक हे उपस्थित आसात. ट्रेजरर सुजय देसाई ते उपलब्ध आसात. आणि हे सगळे आमचे कोर टीम कोर कमिटीचे सगळे मेंबर आसा. तर हांव आमचे जे प्रेसिडेंट आसा संकेत आर्सेकर हांकां रिक्वेस्ट करता की ह्या उपक्रमा संदर्भात थोडक्यात तांणी म्हायती सगळ्यांक दिवची. सगळ्यांक नमस्कार. जय शिवराय. अखिल गोमंतक शिवप्रेमी संघटनेन ही संघटना स्थापन करपा फाटल्यानूच उद्देश आसा की युवकां मदीं ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान शौर्य जागृती जावची. आणि दिवाळी म्हणजे हो एक शौर्याचो उत्सव. म्हणजे नरकासुराक श्रीकृष्णान मारले आनी शौर्याचें प्रदर्शन केलें आनी कितलीशा ज्या पिडीत लोक आशिल्ले तांचे भितरल्यान सोडिल्ले. एक शौर्याचो उत्सव. सो तेजें प्रदर्शन ताणें करून दाखयल्लें आनी तें युवकां मदीं पावचें अशी ह्या संघटनेन ह्या कार्यक्रमाक थरयता आसतना ताचे फाटल्यान ही आमची कल्पना आशिल्ली. तो कार्यक्रम कितें आसा तें फुडें सांगतलेच. तेन्ना आमचे जे युवक आसा तांकां हें आतां दिवाळेचो वेकेशन आसतलें. त्या वेकेशनान हें जर शौर्य जागृती जर जाली जाल्यार प्रत्येक युवकाच्या हृदयान शिवाजी महाराजा बद्दल जें प्रेम आसा तें व्यक्त करपाक मेळटा. तितूंतल्यान आपली कला ही सादर करपाक मेळटा. हितून कला प्रेमी इतिहासकार हांकां प्रत्येकाक आपले कलेचें तेंचे कडेन जी क्वॉलिटी आसा ती एक्सप्रेस करपाचें एक हें साधन आसतलें. म्हणून ही संघटना फुडें सरल्या. ह्या कार्यक्रम कसो आसतलो हो एक दिसाक कॉम्पिटिशन जालें आनी सोंपलें असो आसतना हो फुडें सविस्तर आमची म्हायती आमचे जे सचिव आसा सत्यविजय नाईक हे तुमकां ह्या कार्यक्रमा बद्दल म्हायती दितले. नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचो एक मोठो सण दिवाळी आता थोड्या दिसांनी येता. आणि ह्या दिवाळीक आमच्या कडेन एक प्रथा आसा की दिवाळी निमित्तान आमी किल्ले बनयले वयता. म्हणजे महाराष्ट्र बेळगाव ह्या ठिकाणी ही मोठ्या प्रमाणात घरोघरी किल्ले बनवपाची प्रथा आसा. गोंयांत गेल्या काही वर्सां आमी पळयता की छत्रपती शिवरायांची जयंती मोठ्या उत्साहान अनेक शिवप्रेमी एकत्र येता आनी साजरी करता. तर ह्या दिवाळीच्या निमित्तान ह्या वर्सा पासून आमी हो उपक्रम मोठ्या प्रमाणात सुरू करपाक प्रयत्न करता. काही शिवप्रेमी आसा ते आपापल्या घरा कडेन दिवाळेक किल्ले बनवपाची तेंच्यांनी प्रथा सुरवात केली. परंतु ताका एक व्यापक रूप येवचें. गोंयभरांतले जे आमचे शिवप्रेमी आसा अनेक आमचे नवे युवक आसा तेंच्यांनी ह्या माध्यमातून आपले शौर्याचें प्रदर्शन करचें. ह्या माध्यमातून आमी ही स्पर्धा यंदाच्या दिवाळी निमित्त ही किल्ले बनवा स्पर्धा आयोजीत केल्ली आसा. आता ह्या ह्या स्पर्धेचें स्वरूप जे ही स्पर्धा पूर्ण अखिल गोमंतक स्तराचेर आसा. गोंयभर राज्य स्तराचेर ही स्पर्धा आसतली. ह्या स्पर्धेक गोंयभरांतले सगळे युवक त्यानंतर शाळेचे विद्यार्थी हे सगळे सहभागी जावं शकता. ह्या स्पर्धे खातीर आमी जी जागा डिफायन केल्ली आसा म्हणजे प्रत्येकान आपल्या एरियान स्पर्धा ही 2 स्तराचेर आसतली. एक ग्रुप लेवलाक आणि एक इंडिव्हिज्युअल लेवलाक. म्हणजे एक 10-12 जाणांचो ग्रुप एकठांय येवन ते आपल्या ग्रुप लेवलाक अशा प्रकारचे एक किल्लो तयार करू शकता. आणि दुसरी इंडिव्हिज्युअल लेवलाक म्हणजे आमी आपल्या घरा कडेन एक आपलो किल्लो निर्माण करू शकता. अशी 2 लेवलाक स्पर्धा आसतली. ह्या स्पर्धेक जे साहित्य आमी वापरतले तर ते साहित्य सगळ्यांनी इको फ्रेंडली साहित्य म्हणजे मातीपासून किंवा अशा प्रकारच्या साहित्यापासून आमी किल्लो तयार करू शकता. थंय थर्माकोल किंवा फायबर अशा प्रकारचे खंयचेच मटेरियल कोणी आमी यूज करचे न्ही ही तेतून म्हत्वाची अट आसा. दुसरें म्हटल्यार ह्या स्पर्धे खातीर जो जागो आसा ग्रुप लेवलाक जो आसा तर तो 4 मीटर बाय 4 मीटर असो ह्या जागेचो मिनिमम स्पेस तेंच्यांनी वापरूं शकता. इंडिव्हिज्युअल लेवलाक तेंच्यांनी 1 मीटर बाय 1 मीटर ह्या जागेन तेंच्यांनी आपलो किल्लो निर्माण करपाचो. त्याच बरोबर ह्या स्पर्धेचे जे पारितोषीक आसा तर ते सुद्धा आमी 2 लेवलाक केल्या. म्हणजे साऊथ गोवा आणि नॉर्थ गोवा अशी 2 जिल्ह्याच्या स्तरार प्रायज मेळटले. फर्स्ट प्रायज जे आसा तर ते फर्स्ट प्रायज 50,000 50,000 पयलें बक्षीस आसतलें. दुसरें बक्षीस जे आसा तर ते 30,000 30,000 बक्षीस आसतलें. तिसरें बक्षीस आसा ते 20,000 20,000 आसतलें. आणि हे दोनूय जिल्ह्यांत म्हणजे दक्षिण गोव्याक 1, 2, 3 अशी प्रायज आसतली आणि उत्तर गोव्याक 1, 2, 3 प्रायज अशी दोनूय जिल्ह्याक आमी प्रायज आसतली. कॉन्सलेशन हेच्या भितर आमी 10
कॉन्सलेशन प्रायज दिल्या ताका 5000 प्रायज आसा. ही आमी ग्रुप लेवलची आसा. तशेंच वैयक्तीक स्तराचेर म्हणजे इंडिविज्युअल लेवलार जे आमी किल्ले तयार करतले तेचे फर्स्ट प्रायज आसा 5000, सेकंड प्रायज आसा 4000, थर्ड प्रायज आसा 3000 आणि ताका जी आमी कॉन्सलेशन प्रायज दितली ही 2000 आसा आणि ही प्रत्येक तालुका स्तराचेर आसतली. तर ह्या दृष्टिकोनातून अशा प्रकारे हे त्याचे पारितोषिकाचे स्वरूप आसा. हेच्या खातीर जे स्पर्धक ह्या स्पर्धेत सहभागी जातले तांकां रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी आसतलें. त्या खातीर आमी रजिस्ट्रेशन लिंक एक आमी सोशल मिडिया थ्रू सगळ्यांक आमी किंवा न्यूजाक आमी सगळ्यांक दितले. सो ते तेणी रजिस्ट्रेशन करप कंपल्सरी आसतलें. हेची रजिस्ट्रेशनाची लास्ट डेट आसा 15 ऑक्टोबर. हेच्या पयलीं सगळ्यांनी रजिस्ट्रेशन करपाक जाय. जे कोण पार्टिसिपेट जातले ती लास्ट डेट 15 ऑक्टोबर आसतली. 20 तारखेक तेंचो किल्लो बनून तयार जावपाक जाय. 20 तारखेक स्पर्धे खातीर ओपन करपाक जाय, किल्लो रेडी जावपाक जाय. सो 20 तारखेक दिवाळी आसा. ते दिवाळेक सगळ्यांका प्रदर्शना खातीर तो किल्लो दवरपाक जाय. अशा प्रकारे तेचें स्वरूप आसतलें. आणि ह्या स्पर्धे खातीर जे इंडिविज्युअल लेवलाक आसा तर त्यांनी त्या किल्ल्याचो एक बरो फोटो काडचो, त्याच बरोबर तेचो एक व्हिडिओ करचो आणि जो कोण ज्यांनी कोणी किल्लो तयार केल्लो आसा त्यांनी त्या 30 सेकंदाचो एक व्हिडिओ करून म्हणजे त्या किल्ल्याची माहिती सांगून तो एक व्हिडिओ करून आमकां धाडूचो पडटलो. त्या प्रमाणे तेचें आमी सिलेक्शन करतले. ही जी रजिस्ट्रेशन आसा तर रजिस्ट्रेशना खातीर सामूहिक ग्रुप्स लेवलाक 100 रुपीज नॉमिनल एक रजिस्ट्रेशन फी आसा आणि इंडिविज्युअल लेवलाक 50 रुपीज नॉमिनल फी आसा. किल्लो जो आसा तर त्या किल्ल्याचो फोटो त्याचबरोबर त्याची सोशल मिडिया सुद्धा तेंच्यांनी प्रसार करचो की आमचो ह्या स्पर्धेचो मुख्य उद्देश आसा की आमच्या जो इतिहास आसा आमचो जो गडे किल्ल्यांचो इतिहास आसा तो अनेक लोकां पर्यंत पावचो. म्हणून जे कोण पार्टिसिपेट जातले त्यांनी आमकां तर व्हिडिओ धाडचोच परंतु त्याचो सोशल मिडियार अधिक प्रसार करचो. अनेक लोकांका तो किल्लो पळोवपाक आव्हान करचें म्हणजे ग्रुप लेवलाक करतले. आमी पळयता की आज अनेक शिवप्रेमी आसा जे ह्या कार्या खातीर खंय तरी एकटे येता, सक्रियपणे कार्य करता त्यांच्या भितर आणि ह्या स्पर्धेक व्यापक रूप येवचे. त्यामुळे गोंयभरातल्या सगळ्या आमी शिवप्रेमींका आव्हान करता की तेंच्यांनी ह्या स्पर्धेत सहभागी जावचे. ह्या किल्ल्या खातीर आमी ग्रुप लेवलाक 10 किल्ले सिलेक्ट करतले आणि त्याचे आमी मूल्यांकन करतले की आमी खंयच्या प्रायज विशयीचेर रिटीन. वैयक्तीक स्तराचेर आमी 6 किल्ले डिसायड करतले आणि तांकां प्रायज आसतले. अशा प्रकारे एकंदर ह्या पूर्ण स्पर्धेचे हे स्वरूप आसा. त्यामुळे आमी सगळ्यांका आव्हान करता की गोंयच्या अधिक युवकांनी खास करून ह्या स्पर्धेत सहभागी जावचो. अनेक कलाकार आसात, अनेक इतिहास प्रेमी आसा, तेंच्यांनी हो गडे किल्ल्यांचो इतिहास आज लोकांपर्यंत मांडपाचो ह्या स्पर्धेच्या माध्यमातून प्रयत्न करतले. हांव आमचे उपाध्यक्ष राजेंद्र भाई हांकां ह्या संदर्भात थोडेशें सांगपाक विनंती करता. गड किल्ल्यांचो विशय कसो आसा की एक म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की छत्रपतींनी सगळे येदे व्हडले कडले आनी हिंदुत्व जागयलें म्हणून आज आमी हांगा उबे आसात. ही स्पर्धा खास करून तरुणाक उत्साहीत करपा खातीर आसा. त्यामुळे सगळे शाळांनी आमी खास करून फोंडा तालुकाच अशें न्ही सगळ्या तालुकांनी सगळ्या हायस्कुलांनी वचून तांकां रिक्वेस्ट करपाचो की एक म्हणजे दिवाळीची सुटी आसाच तांणी एक सकारात्मक असो हो विशय किल्ले बनवा. गोंयांत हें ना, महाराष्ट्रांत बी ही अशी प्रथा खूब आसा की दिवाळेक किल्ले बनवप ही घरोन घरी आसा. एका हे निमित्यान किल्ले बनवा स्पर्धा निमित्यान हे हाचो प्रसार जावचो ह्या खातीर खास करून तरुणांक स्कुलाच्या हातूंतल्यान वचून प्रयत्न केले वतले. धन्यवाद. ह्या संदर्भात आनी सविस्तर म्हायती हांव आमचे मंदिर महासंघाचे जयेश तळिया जे आसा तांकां विनंती करता की तांणी 2 मिनटान सांगपाचें. सगळ्या गोंयकारांक आमी ह्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता आनी उलो मारता की तुमी व्हड संख्येन हातूंत सहभागी जावचे. अशें म्हणटात की ज्या गोश्टीचें आमी सतत चिंतन करता तशें आमी घडटा. त्यामुळे छत्रपती शिवाजी महाराजांचें स्मरण जावचें, भुरग्यांनी ताचेर विचार करचो, अभ्यास करचो, किल्ल्यांच्या संदर्भात अभ्यास करचो आनी जेन्ना ते हे करपाक वतले आनी हे घडोवपाक वतले तेन्ना तांचो आपोआप अभ्यासूय जातलो. वाड्या वयले लोक येतले, एकत्रीत येतले, ते किल्ले पळयतले, ल्हान ल्हान भुरगे तातूंत सहभागी जातले. त्यामुळे एक विशिश्ट वातावरण म्हणजे यंदा एक उत्तम संधी आसा प्रत्येक गोंयकाराक की ह्या माध्यमांतल्यान हो पर्याय तुमच्या समोर उबो आसा ह्या दिवाळेक आनी ह्या पर्यायाचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो. आमी सगळ्यांनी सुरवात केल्या, पाठिंबो तुमचो जाय, तुमचें सहकार्य जाय. प्रत्येक गोंयकारांक, प्रत्येक शिवप्रेमीन हातूंत सहभाग घेवचो. हांव तशेंच आवाहन करता जशी शाळा कॉलेज आसा
तशें मंदिराकूय आव्हान करता की मंदिरांनी हातून पाठिंबो दिवचो, प्रत्येक मंदिरांतल्यान हाचो प्रचार जावचो. आपल्या मंदिराच्या ठिकाणी शक्य जाता जाल्यार अशा तरेचे किल्ले बांदणी करपाक जर युवक तयार आसा जाल्यार ती उबारणी करची. हे ह्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता. जय शिवराय. हिंदू युवा शक्तीचे सुजन नाईक आमचे बरोबर आसा, ते 2 मिनटां आमकां सांगतले. जय श्रीराम, जय शिवराय. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की दिवाळीच्या उत्सवान जे गोंयांत वातावरण जाता की ते आमचे जे तरुण पिढी आसा ती खंय तरी भरकटली गेल्ली आसा. ते आमच्या नरकासुराच्या फाटल्यान लागलेले आसा. पूण गोंयचो खरो इतिहास, भारताचो खरो इतिहास, जो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो इतिहास आमचे तरुण पिढीक खुबशे खबर ना. हे कार्यक्रमाच्या निमतान हे सगळे तरुणांक हो विशय कळचो आनी खंय तरी आमच्या शिवाजी महाराजांची तांकां सगळी सविस्तर जी म्हायती जाय त्या निमतान ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान ह्या हितून मेळूं शकता. तसो एक उपक्रम हा सगळ्यांनी उजळून धरचो. जय शिवराय. हातूंत कशें आसतलें न्ही की आमी आतां 12 तालुक्यान आमी कॉम्पिटिशन करतले, इंडिविज्युअल लेवलाक आनी हाजे ग्रूप लेवलाक. तर तातूंत कशें आसतलें की 12 तालुक्यान आमी वेगवेगळे कोऑर्डिनेटर नेमताले आमचे टीम तर्फे. म्हणजे प्रत्येक तालुक्यान आमचे 5-5 लोक कोऑर्डिनेटर आसतले, जे वचून तांकां एसिस्ट करतले किंवा तांकां जागो निवडपाक म्हणुया किंवा तांचे एग्जामिनेशन करपाक. अशी एक आमी प्रत्येक तालुक्यान टीम करून ताचो एसेसमेंट आनी प्लस आमचे जजीस आसतले. एक स्पेशल आमी एक विचार करता की एक स्पेशल जजीस हाडपाचे, कारण हेचे परीक्षणूय करप. कारण कशें आसा, रिस्पॉन्स जर खूब जर आयलो जाल्यार चड क्वॉन्टिटी जर जाली जाल्यार ऑनलायन आमी मागोवन तांचे मागीर क्लासिफिकेशन करून सिलेक्ट करून मागीर तांकां पर्सनली विजीट करप आनी ते एक्सेस करप प्रायजाक लागून. ही थोडीशी सिस्टम करतले. सो 5-5 कोऑर्डिनेटर नेमले उपरांत तांचो जो रिपोर्ट आयले उपरांत सेंट्रल कमिटी कडेन येतलो आनी मागीर ते आमचे स्पेशल जजीस आसा ते वचून सगळे ते व्हेरीफाय करतले आनी मागीर एक व्हडलो एक प्रोग्राम आमी हे सगळे प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाचो एक प्रोग्राम करतले. ताजी डेट मागीर आमी एकदां आमचे बाकीचे सगळे जे तातूंत इनवॉल्ड आसा तांची अवेलेबिलिटी पळोवन ते एक आमी बरोसो एक प्रोग्राम आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाचेर दवरतले. हाजी सविस्तर म्हायती मागीर तुमकां फुडें मेळटली. तर ह्या संदर्भात तुमकां जर कितें क्वेरी आसा जाल्यार तुमी विचारपाक शकता. जजींग क्रायटेरिया कसो आसतलो? जस्ट फक्त किल्ले केले म्हणून जाल्यार तेजी म्हायती आसता जाय. बिकॉज किल्ले करतले पण तेजी म्हायती आसपाक जाय न्ही. जजींग क्रायटेरिया म्हणल्यार हातूंत मेन म्हणल्यार कशें आसा न्ही की आमी मेन पॉयंट कितें दवरलो आसा की इको फ्रेंडली आनी सगळे नॅचरल सगळ्यो गोश्टी वापरपाच्यो. हो तातूंत एक मेजर क्रायटेरिया आसतलो. जाग्याची मर्यादा एक आमी हे केल्ली आसा. तर 4 स्क्वेअर मिटर आमी हाका ग्रुपाक दवरलेलो आसा आनी 1 स्क्वेअर मिटर हाका इंडिविज्युअल लेवलाक दवरलेलो तुमी आसा. करते तुमी म्हणलेली की जागृती जावं जाय म्हणून. हय. सो जो कोण किल्लो करता डूब करता तांकां ती म्हायती आसपाक जाय किल्ल्यावर तेजेर कितें करेक्ट. सो हातूंत आमी कशें करतले की आतां हातूंत अशेंय जावपाक शकता की रिपिटेशन्स ऑफ गड अशेंय जावपाक शकतले. सो आमी कशें करतले, एकदां फॉर्मां तांच्यांनी भरून आयली न्ही आमचे कडेन की बाबा खंयचो खंयचो गड तुमी करतले. फॉर एक्झाम्पल आतां कशें आसा, गोंयानूय भरपूर किल्ले आसा आनी महाराष्ट्राचे भायरूय किल्ले आसा. सो आमचे कडेन अशें रिस्ट्रिक्शन कांय ना की तांणी गोंयचेच किल्ले करचे. जे तुमकां दिसता ते तुमी किल्लो करात, पूण ताचे पयलीं तांणी नांव आमकां दिवचें पडटलें, फॉर्मान भरचें पडटलें की बाबा अमके अमके किल्ल्याचे आपण कितें करतलो म्हणून. नाल्यार समजा एकाच किल्लो समजा 5-6 लोकांनी जर केलो न्ही जाल्यार तातूंत हें जावचें ना न्ही. कारण कशें आसा, कंपिटिशनूय जावंक जाय आनी परत लोकां पर्यंत जास्तीत जास्त किल्ल्यांची म्हायती पावूंक जाय. सो आमी तो एक हें करतले की किल्ल्याचें सिलेक्शन समजा आमी तांकां मागीर ऑप्शन दितले बाबा तुमी हो ना करता हो करात अशें करतले. आनी मेन क्रायटेरिया कशें की आतां ग्रूप जे आसा ते मिनिमम 10 लोकांची तांची नांव आमकां सबमीट करची पडटली. नाल्यार कशें काही वेळा कशें करता की बाबा 10 लोक म्हणून नांवां दिता आनी मागीर 2च लोक करता अशें बी नाका. आनी मदीं मदीं मागीर वचून आमी जज करतले बाबा कम्युनिटीच्या लेवलार समजा ते करता जाल्यार बाबा 10 लोक इनवॉल्व आसा की ना की 2 लोक करता. हे सगळे पॉयंट्स हे करतले. दुसरें आमी कशें करता की आतां हे बरेचशे किल्ले कम्युनिटी करतले न्ही, तांकां आमी सजेस्ट करतले की तुमी अशी प्लेस करा की एक तो किल्लो न्ही सादारण 2-3 म्हयने थंय उरपाक शकता लोकांक पळोवपाक फुडें. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल देवळाच्या सायडीक समजा बरीशी जागा आसा आनी देवळाच्या कमिटीन समजा एलाव केले, थंयच समजा त्यांनी किल्लो केलो जाल्यार तो बरें जर स्ट्रक्चर केलें जाल्यार तो बरे दीस उरपाक सुद्दां शकतलो न्ही, बरेचशे लोकांक विजीटूय करपाक शकतले. सो आमी अशें रिक्वेस्ट करता की तांकां ते हेल्प करतले की बाबा फॉर एक्झाम्पल फोंडा समजा सेंट्रल प्लेसीस समजा मारुती मंदीर आसा, तर मंदिराक कमिटीक विश्वासान घेवन तो कोण ग्रूप आसा ताका बाबा अलॉट तुमी करात आनी हो थोडे दीस उरतले. म्हणजे कशें आसा की ते गड जो करतले ताची सेफ्टी बी इम्पॉर्टंट आसा. कारण खंय ओपन स्पेसीक केला आनी कोणी तरी मोडून उडयलो वय जावपाक शकता न्ही. सो ताची सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसा. सो ताका लागून आमी अशें करता की बाबा ती एनक्लोज एरिया आसची, वेवस्थीत आसची आनी सगळ्यांचो सहभाग जावन तो किल्लो करचो अशें कम्युनिटी लेवलाक जावचें.
असं एक आमचा प्रयत्न असतो इंडिव्हिज्युअल लेवलला व्हडलो प्रश्न येवचो ना, कारण प्रत्येक जण आपापल्या एका घराच्या एरियेत करतले, त्याची सेक्युरिटीच व्हडलो प्रश्न आसचो ना. कितें म्हणटाले? वय मर्यादी पळय काय ना, इंडिव्हिज्युअल. फक्त आमचे क्रायटेरिया आसा, दोनूच क्रायटेरिया मेन आसा आमची. एक तर तांणी म्हणजे नॅचरल गोष्टी वापरपाच्यो, आणि दुसरे एक स्क्वेअर मिटर मॅक्झिमम एरिया तांणी हे करची. हो जो भाग सांगला पळय तातूंत एक तुमी सामुग्री आनी हातूंत बरयला किल्ल्याचे थोडक्यात वर्णन, लेखी आनी तोंडी. सो ते करता ताका अभ्यास करचो पडलो. सो प्रत्येकाचो आपोआप एक अभ्यास आसता. भुरगे हे युवक आपोआप अभ्यास करपाक लागता, स्टडी करता. सो ही एक सुरवात आसा खंय तरी ह्या माध्यमांतल्यान आमचे युवा आनी भुरगे सुद्दां हातूंत इन्वॉल्व जातले आनी अभ्यास करतले किल्ल्या संदर्भात. आनी महाराजां कडेन ते छत्रपतीं कडेन तितले आनीक जोडले वतले कनेक्ट. आणि हातूंत आनी कशें आसा, तुमी जे विचारलेलें न्ही की तांकां इन्फॉर्मेशन आमकां जाय पर्टिक्युलर हाजी, जाल्यार बरेचशे न्ही आमचे एक्सपर्ट ऑलरेडी आसा. जशे आतां इतिहासकार, प्रसिद्ध इतिहासकार सचिन मदगे सर हो आमचे सल्लागार समितीन आसा. समजा पर्टिक्युलर समजा कोणाक ग्रुपाक बाबा त्या पर्टिक्युलर हाजी गडाची जर सविस्तर म्हायती जाय जाल्यार तांणी 1 to 1 हे करून, किंवा वॉट्सॅपान तेजे कितें तरी फोटोज हे करून अपलोड करून, किंवा युट्यूबा वयलें सगळें इन्फॉर्मेशन तांकां दिवन आमी तो सपोर्ट सुद्दां तांकां करपाक तयार आसा. उद्देश होच आसा की तांकां मॅक्झिमम लोकांक ह्या गड्या किल्ल्यांची म्हायती मेळची, आनी तांचे हें करून रिसर्च करून ते सगळं करचो. म्हणजे फक्त बाबा कॉम्पिटिशनाक लागून ते बाबा तेणी पार्टिसिपेट जावचे अशें न्ही, इन्फॉर्मेशन तांकां डिटेल मेळची. स्कूल लेवलाक सुद्दां आमचे अशेंच प्रयत्न आसताले की स्कुलांत सुद्दां समजा एक किल्लो करता जाल्यार ते किल्ल्याची संपूर्ण म्हायती सगळे भुरग्यांक अवेलेबल आसतली. अशें एक आमी तांकां हें करतले, हेल्प करतले, आनी कोणाक इन्फॉर्मेशन जाय त्या प्रमाणे अपडेट करत रावतले. सर जजींग पॅनलान कितके जजीस आसतले आनी तांचो बॅकग्रावंड कितें आसतलो? न्ही हातूंत दोन गोश्टी आसा पळय. आतां जजींग हातूंत एक तर हिस्टोरियन जाय, कारण त्यांनी बेश्टोच किल्लो केलो आनी आमकां केलें हें केलें, ताका थोडी इन्फॉर्मेशन जाय पडटली बाबा त्यांनी त्या प्रमाणे त्यांनी हें केलें की ना, तो एक क्रायटेरिया आसतलो. आनी दुसरो कशें आसा की समजा आतां आर्ट दृश्टिकोनातून तो बरो प्रेझेंटेबल जाय. सो आतां कशें आसा, आमचे आर्ट कॉलेजीचे बरेचशे भुरगे आसा, तांची टीम आसा. सो आमचो तोय प्रयत्न आसतलो की तांकां समजा इनवॉल्व केले, तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. आमची आर्ट कॉलेज आसा तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी, अर्थात ते कितले इनवॉल्व जाता कितें आसा हें सगळं मागीर आमी स्टडी करून हें करतले. पूण असो एक हे टीम आसतली की तातूंत एक हिस्टोरियन आसतलो, एक आर्टाचो एक मनीस आसतलो, आनी आमची जी लोकल कमिटी आसतली, कोऑर्डिनेटर आसतलो ताचो एक मनीस आसतलो. अशें करून ते जजींग करतले. ते जे 6 तुमी सिलेक्ट करतले न्हू, ते तुमी खंय डिस्प्ले करपाक पयतले? कितें म्हणटाले? 6 ते तुमी सिलेक्ट करतले पळय विनर्स, हय, तेंचे खंय डिस्प्ले करपाक तुमी ट्राय करतले? डिस्प्ले म्हळ्यार आतां सगळें फक्त सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म एक कितें तरी आमी कॉमन एक हे करून, हय हय, आनी ताचे मागीर तुका त्या सायटीचेर गेले की सगळी इन्फॉर्मेशन मेळटली. अशें आमी वेवस्थीत करतले. आमचें ध्येय जें आसा तें जागृती. आतां तुमी जे प्रस्न विचारल्या तितून एक आमकां कळटा की बाबा हो एक लूप होल आसूं शकता तितूंतल्यान. कित्याक आमचे पयलीं हें करता आमी फक्त किल्ले बनवा कॉम्पिटिशन महाराष्ट्रान करताले तें आमी फक्त आयकलां. पूण आतां ताणें विचारल्या नंतर वयाची मर्यादा विचारली. आमकां तें करतकीर कळटलें की फुडल्या वर्साक गरज आसा वयाची मर्यादा घालपाची. तशें तुवें विचारलें की आमी डिस्प्ले करतले काय ना तें. आमी डिस्प्ले करतले जाल्यार खंयची करतले, कितले करतले. दुसरें ताणें विचारलें जजाचे आतां आमचे मनोज भाईन सांगलें तशें जजांचे क्रायटेरियेक इतिहासकार एक जाय पडटलो, कलाकार एक जाय पडटलो, आर्टिस्ट एक म्हणजे प्रोफेशनल आर्टिस्ट, फायन आर्ट वालो कोण जाय पडटलो. अशें एक गोश्ट आमकां भितर गेले नंतर एक समजली. काही गोश्टींनी आमी ह्या वर्साक थोडेशे आमकां ह्या वर्साकूच लक्षांत येतल्यो, पूण फुडल्या वर्साक तितून आमी आनी इम्प्रुवमेंट करपाचो प्रयत्न करतले. मेन हितूंतल्यान जाय ते आमकां जागृताय. म्हणजे हे किल्लो करता आसतना तूं म्हटलें की प्रत्येक गड किल्ल्याची म्हायती थंयच्यान ते दितलेच, पूण ताचे भायर तेन्ना करपाक जेन्ना वतलो तेन्ना तो येदोसो फातर उखलून थंय दवरतलो. तेन्ना तो विचार करतलो की बाबा त्या टायमार इतली मिटर वयर येदी व्हडले फातर व्हेले कशे काय, थंयच्यान ते सगळे चलयताले कशे काय, बाजारपेठ थंयच्यान हांगा वयर इतली वयर बाजारपेठ आशिल्ली कशी काय, उदकाची वेवस्था थंय केली कशी काय, हें सगळें ताका क्युरियोसिटी जी आसतली हेतूंतल्यान ताका जागृताय जातली. हें तें करता आसतना लक्षांत येता. सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो ह्या वर्साक आमचे सगळे जाण आमी सगळे कंप्लाय करपाक पावतलेच अशें ना. पूण तुमी जशें विचारलें तितूंतल्यान 4 गोश्टी लक्षांत आयल्यो बाबा त्यो आमी करेक्शन करपाक वतले. अशें फुडल्या वर्साक आनी इम्प्रुवमेंट जातलो. तुमचो सगळ्यांचो साथ, गोंयच्या सगळ्या लोकांचो साथ एका सगळ्यांक मेळटलो. आनी हें फक्त आमी अंदू सुरवात केलां. दिसता की आमी एक आयडिया जेन्ना लोकां मुखार प्रेजेंट केली तेन्ना प्रत्येक जाणाक आपल्याक करपाची उमेद आयल्या. सो तें हें फक्त ह्या संघटने पुरतें मर्यादीत उरचें ना. ह्या संघटनेन सुरवात केल्या. हें गोंयभर
आमच्या अख्ख्या सगळ्या राज्यांनी सगळ्या गांवांनी प्रत्येक युवकां मदीं जागृताय जावन हें कॉम्पिटिशन अशें जायत रावचें जितूंतल्यान तरी आमचो खरो ह्या देशाचो इतिहास शिवाजी महाराजान आमच्या देशा खातीर सगळें केलांच. आमचो आयज पर्यंत ही संस्कृती उरला ताचे खातीरूच उरल्या. पूण गोंया खातीर सुद्दां आयज सुद्दां गोंयांची संस्कृती जिती उरल्या भारतीय संस्कृती जिती उरल्या शिवाजी महाराजांचे भितर कितें कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें हें खूब जाणांक खबर ना. ह्या सगळ्या हितूंतल्यान तांकां तें लक्षांत येतलें. तो आमच्या हेजे फाटल्यान ध्येय आसा. तुमच्या सगळ्यांचो आमकां आदार मेळटलो आनी सगळे कडेन लोकां कडेन पावतलें अशी आमची अपेक्षा. आमी भितर हांगा आमी आसा ते एक्सपर्ट अशें न्ही. आमी शिवप्रेमी. आमी एक्सपर्टांचे आसा म्हणजे हें खबर सगळ्यात आसा आसा. पूण हें सरकारी लेवला वयल्यान म्हणजे ताणें एक्सपर्ट घेवन तें केलां आसतलें. हय आनी ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या लेवलार केला तेंचे. हय घेतलां आसत कित्याक आमचे मडगे जे आसा तांचें नांव घेतलां सचिन मदगी. सचिन मडगे. सो तांचे बी ओपिनियन घेताले इतले तरी आमच्या लक्षांत आसा. पण तांची पॅनल कोण आसा कोण कोण लोक भितर इनवॉल्ड आसा हे सगळी सारकी म्हायती ना. पूण आसा म्हायती घेवनूच तेंच्यांनी केलां. जालें. हांव इच्छित फळदेसाय रिक्वेस्ट करता की तांणी वोट ऑफ थँक्स करचें. आयज आमचे सगळ्यांक नमस्कार. आयज तुमी जशें आमी उलो मारिल्लो आसा अखिल गोमंतक शिवप्रेमी संघटना ही जशी आमी स्थापन केली आनी हे जे आमी गड किल्ल्याचे जे ही स्पर्धा आयोजन करपाची चिंतलेली आसा तेका तुमी आयज उलो मारल्याक हांगा सगळे आयले. एक आवाजान उलो मारतकीर बेगीतले बेगीन सगळे आमकां मोठ्यांतली मोठी हांगा तुमी कवरेज दितले हे जे आमची स्पर्धा आसा. आमी थोडे काही दिसांनी एका जो QR कोड आसा स्कॅनर्स आसा ते सगळे आमी आमचे आउट करतले. रिल्स आसा आउट करतली आनी तेणी मॅक्सिमम मातशी प्रसिद्धी दिवची आनी लोकांक एक सगळो एक अवेरनेस जातलो ही हांव आशा बाळगता आनी तुमकां धन्यवाद करता. देव बरें करूं. हय एक